सर्गी उन्नो जेजून दिल्लो आमकां असलो फावो नासलो सर्गी उन्नो जेजून दिल्लो आमकां असलो फावो नासलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो रावता आत्मा तुका घेवंक रावता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमा समर्पिता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमा समर्पिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा शिण्यांक खावंक दिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मुश्यांक खावंक दिता रावता आत्मा तुका घेवंक रावता जेजू बेगीन तूं ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका घेवंक रावता आत्मा तुका घेवंक रावता आत्मा तुका घेवंक रावता आत्मा तुका घेवंक रावता ये जेजू ये म्हजो आत्मा तुका घेवंक रावता ये जेजू ये तुझे सोवे म्हजो आत्मा जीव घेवंक रावता ये जेजू ये तुझे सोवे म्हजो आत्मा जिवाळ जावंक रावता तूंच खरो जीव दिणार तूंच नव्यान आमकां भरून हाडणार जेजू तुझे सोवे मेवता जिवीत जेजू तुझे सोवे मेळटा सुडसुडाय देखून म्हजो आत्मा आयज धांवन तुजेशी आयला शेळमळांतलो उठूंक सुडसुडाय सोडूंक आयज म्हजो आत्मा जेजू तुजेशी धांवन आयला पिडेंतलो सोडूंक पेकोवणी घेवंक आयज म्हजो आत्मा जेजू तुजेशी धांवन आयला सगळे तरेची उचांबडाय पयस करूंक शांतताय सोडूंक
सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बळान, सगले सोबतेन तुकाच एका जिव्या देवाक परनिपाट आनी नमस्कार करूंक हांव आयलां. ह्या पासत म्हजे मुखार ह्या पवित्र उंड्यान भोव संस्कारान तूं खरेपणी आजीर जालाय म्हूण हांव सत मानता. म्हजो आत्मा तुका वाकाणटा, परनिपाट करता. ह्या पासत दोनया हांव म्हजे कुडीन, म्हज्या आत्म्यान, म्हज्या आख्या सैमान तूंच म्हजो खरो जिवो देव म्हणून मानून घेता आनी म्हजी मान भागावन तुका खोल नमस्कार करता. Lord, I accept that you are my God, one and only true God, and I bow down in adoration. आमची मान भागावन सोम्याक नमस्कार करूया. जेजू, हांव काळोखांत आसा. जेजू, हांव शेळमळेन बुडलां. जेजू, जिवीत उचांबड जालां, सांडलां. थोडे पावटी हांव सांडूंक कारण दुसरी. मोगान जेवचे बदलेक ह्या म्हज्या समाजान आनी म्हज्या घोराब्यान एकामेकाचेर द्वेस. Lord, I am lost because I am lacking in love. We have failed to love one another and we have created this darkness for us. सगळ्या म्हज्या जिविताची उचांबडाय, म्हज्या जिविताची कोडूसाण, म्हज्या जिविताची शेळमडाय जेजू तुज्या पांयाशी हांव हाडटां. तुज्या पांयाशी येवन सुडसुडीत जावंक म्हजें खासगी जिवीत, म्हज्या घोराब्याचें जिवीत, म्हज्या समाजाचें जिवीत तुझ्या पांयाशी जेजू हांव हाडटां. चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पार. ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आ. सोगली गावया. चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पार. जीवन हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आ. इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है. इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है. हे मुक्तिदाता, हे पाप हड़कड़ाता, हे मुक्तिदाता, हे पाप हड़कड़ाता,
दे दे इन हाथों में हाथ, चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। ए शांति दाता दे तू ही सहारा, ए शांति दाता दे तू ही सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे यार। चरणों में तेरे हम आए हैं प्रभु, रखे हैं हमने तुझ पे आश। आमचो तू मुक्तीदाता म्हणून काय बरें ह्या गायनान आमी गायला। गोठ जाल्ली आडां, सुकलेली आमची जिवीत, ओर्ताबरीत करूंक तूं येता येसुम्या। पाळां आमची, आमच्या बाबार्थाची पाळां सुकल्यांत सुम्या, तुजे मुखार आमी आयल्या। तुजेरूच आमची आशा आसा सुम्या, तुज्या पांयां तोड्या आमी आयल्या। हाका लागून आमी म्हणला, चरणों में तेरे हम आए हैं प्रभु, तुज्या पांयाशी आमी येता। कित्याक दुसऱ्या सवे वचून आमकां कसलोच उर्थ ना। तुज्या पांयां तोडा आमी येता तेन्ना उदीक आनी उदीक आमकां सायबा आमचो जीव जिवाड जाता। तूं जावन आसा ती व्हांवती जोर, तुजे मुखार येता आमी। तूं जावन आसा तो जिवीत दितलो रूप, जाचे उद्देशी आमच्या जिविताक फोडां आनी आमच्या जिविताचो उदीक ओर्ताबरीत फोड आमी कारूंक पावतल्या। तूं जावन आसा सोम्या आमच्या जिविताचो उरो।
बऱ्या मार्गार व्हरता बरीत बरो आमकां सायबा वाट दाखयतलो दोनी तूं जिवीत आमचें तुज्या पांया मुखार दवरता वेळ सारूंक आमकां तुजे कृपेन बोर जायते आमची सायबा जिविताच्यो वस्तू आसत गुडीक आमच्या जिवितान निराशीपण उदीक आयला आमचो बावाट अल्ला दोल्ला सोम्या आमचे जिवीत अर्था बरीत करचे बदलेक शेडे मोडे आमच्या जिवितान उदीक भितर सरल्या आडीची मनशां आमी जाल्या आमचो बावाट न्हय आजकालचो आमी म्हणटा खरें बावाट आमी टेकन फॉर ग्रांटेड अशी करून जियेल्या तुजेच मुखार तुज्या पांया तोडा आमी येता तेन्ना कृपेन आमकां भरच घोटाय आमकां दी जिवीत आमचें बावार्था काल जिवंक आमकां उदीक आनी उदीक सायबा कृपा दी आमचें जिवीत तुजेरूच आशेन दवरूंक आमकां तूं सायबा उक्त्या मनाची कर जायते फावटी जायना जायते फावटी घडोना सोम्या जायते फावटी आमी विसरता असले वेळार तूं आमकां शिकय तुजे सोबे उदीक आनी उदीक आमी रावंक हो वेळ सारूंक आमकां कृपा दी तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या तुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उण्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवासतात ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिकार तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या तुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या गोळ्या आमचे जण एकल्याचें जिवीत ह्या वेळार जेजूक उक्तें करुया भोव करून आमचें जिवीत त्या सुक्या सड्यार पडलेल्या हाडां भाशेन घडये जाला जायते फावटी लायक द ड्राय बोन्स लायफलेस त्या सुक्या हाडां भाशेन जिवीत नासलेली ह्या संवसारान घडये आमी जगता वी एक्झिस्ट डू वी लिव जियेता काय हांव फकत जगता जियोवपाक विसरला जिवीत सुकला घडये जिवीत आनीक कोणे सुकयला आमच्या उदकाचो वाड उदकाची झर बंद केल्या कुरपाची येवपाची आसा आमचें जिवीत सुडसुडीत दवरूंक ती कुरपाच बंद केल्या राग घातला भितर
खोट्यो वंडावण्यो लोकयल्यात आमच्या जिवितान. घडये म्हजेच अस्तंगी व आनीक कोणे जिवीत मेलोलें जालां. ओ फोटी सांगून फटोवन आमच्या जिविताची सुडसुडाय काडून उडयल्या. फोटींनी रेवडावन सुक्या सड्यार पडलेल्या सुक्या हाडां सारकें आमचें जिवीत केलां. उगडे आमचे संबंध तोडून उडयल्यात. संबंध देवा कडेन, संबंध मनशां कडेन, संबंध ह्या सृश्टी कडेन, संबंध आमच्याच आत्म्या कडेन तोडून उडयल्यात. जिवीत सुखयलां. सुक्या हाडां सारकें आमचें जिवीत करून उडयलां. ह्या वेळार उक्तें कर. जेजूक दाखय. Where is your problem? What is it that is stopping the flow of grace into your life? Why are you lost? Open up. खरेंच जेजू आयकता. He listens. तुका जरी तर व्हडल्या ताड्यान जेजू मुखार उक्तें करूंक जाय जाल्यार व्हडल्या ताड्यान कर. ओगेपणान जरी तर तुका तुजें जिवीत जेजूक दाखोवंक जाय जाल्यार ओगेपणान जेजूक जिवीत दाखय. तो पळयता, तो आयकता. ताका पडलेलें आसा तुजें. Be confident. He is there. The living God. Boro nasai dongrar sodia Jesu amchi sukhsatwica amche nirbod osokudi Jesu amche जीवित सास्ती तुझेच पाटल्या येता जेजू आमच्या कोण्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या पुण्या. In Matthew chapter 17 verse 5, we read, when Jesus' followers, they see their teacher Jesus standing with Moses, who represents the law, and Elijah, who represents the prophets, on a mountaintop. We then also hear a voice from a cloud, God's voice, and he is saying, "This is my beloved Son, listen to him." This is my beloved Son, listen to him. Many times, instead of listening to our elders, our parents, people who care for us, instead of listening to the voice of God, we have listened to the wrong voices. Voices of the evil one, negativity, bad influences, corruption, and bad habits. God wants to talk to us, but we don't make time for him. We don't listen to him. Today, let us listen to the voice of the Lord.
that is revealed to us every day, in every event of our daily lives, and also in the people we meet. Let us speak with God, maybe when we are praying, when we are saying the rosary, during our good times and also our bad times. Let us ask the Lord to remove the obstacles that are blocking us from speaking with Him. When we pray, prayer makes the connection to God, so God can freely speak with us. Today and every day, this is our call. We must be aware of Jesus' presence in our lives. Always keep searching for His voice. Listen to Him and use His guidance in our lives. सांचो एक वोर पोटात उठून जेजू नव्यान दवरता बांदून जांच्या काळजान उचाम बोडाय जेजू हाडटा शांती सोस्काय तुझे फाटल्या येता जेजू आमच्या गोड्या भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या. मोगाला जेजू, गोट्यान बोललोली मनशां आसलोली पूण आयज चुकल्यात. जितले आमी चिंतात तितलेंच कांयच सारकें जायना. कित्याक काय? कित्याक आमी फकत संवसारी वस्तूचेर नदर दवरतात. संवसारी राज, संवसारी पदवी, संवसारांत म्हाका मान आनी रेस्पेद जायो हेंच आमचें मन जावन आसा. मनशां तूं दूल आनी दूल तुजी जातली. हाचो उगडास आमकां दर एक वर्सा कोत्तात, पूण तरी पूण आमी विसरतात. संवसारांतसान कांयच आमकोडें व्हरोंक जायना. भगोर एक बरो आत्मो नितोड. मोगाला जेजू, आमी चिंतात तें जायना. कित्याक कित्याक तुज्या उतराची जोर आमचे कुडींत ना, आमच्या आत्म्यांत ना, आमच्या मनांत ना. तुज्या जाणवायेची जोर आमचे भितर ना. कितले पावटी काय आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ कोतात. कितले पावटी काय आमी घरांत तो बायबल उतकी कोतात. आयज म्हाका टायम ना हें म्हणोक भोव सोंपें जालां. अस्कोत जावन कितली म्हूण अस्कोत जातली आमी. आमकां जीव प्राण दिला आनी रोचला तेच देवाक आमकां आयज टायम ना म्हणटात. मोगाला जेजू,
ही सुकलोली कूड तुजे लागीं आयज मागता. तुज्या जिवा उतरान म्हाका बोर, तुजे जाणवायची जोर, तुजे जाणवायची जोरीचें उदक म्हजे ओतय आनी म्हाका नव्यान गोठायन बोर. एक मनीस जो न्हयच संवसारी वस्तूचेर बगोर तुज्या पावलाचेर चलूंक म्हाका तूं आदार दी. बापा गेले वैकुट बोगू जेजू खोरी आमगेली वा आमच्या राच्या काळकान चलपा जेजू आमचो खरो उजवाड तुझे पाटल्या येता. जेजू आमच्या गवळ्या तुगे नामी मोरता. जेजू आमच्या पुण्या. सुकलेल्या हाडांक असो संदेश दी. हांव तुमकां भरून काडटलों, हांव तुमकां जोडून हाडटलों, हांव तुमचे भितर शिरांतरां आनी मांस घालतलों. हांव तुमची कूड कात दिवन दाबून काडटलों. त्या शिरांतरांक, त्या मांसांक, ते कुडीक म्हजो स्वास सोडून नवो जीव दितलो. जेजू, सुकलेलीं हाडां आमी जाल्या, शेळमळायेन आमी जिवीत जियेल्या आनी आजून जियेता. सांडलेलीं आमी जाल्या, बरो रस्तो मुखार दिसती पडोनूय तो चलूंक अवघड जाता. कितें करचें? खंयच्यान पावलां मारचीं? कसली घोटाय घेवची? तूं सांग जेजू. तुजें उतर ह्या वेळार आमच्या कानार सादय. तुज्या उतरान आमच्या जिविताचो रस्तो दाखय. तुज्या उतरान आमकां फुडें व्हर. आमचे काळजाचे कान उक्ते करून, आमचे मनाचे कान उक्ते करून, उक्त्या काळजान उक्त्या मनान जेजू तुजें उतर आमी आयकता. सगळ्याहून व्हडली आज्ञा, सगळ्याहून व्हडलो कायदो, द हायेस्ट कमांडमेंट, द बिगेस्ट कमांडमेंट, द मोस्ट ग्रँड कमांडमेंट. मोग, लव. मोग ना जाल्यार जिवीत सुकता. मोग ना जाल्यार हाडां सुकलेलीं जाल्या. मोग ना जाल्यार दुसऱ्यांकूय जीव दिवपाक जायना. मोग
देवाचो सगळ्याहून पयली आनी वयले सुवातेर मोग देवाचो. जण एकल्या सवे हो मोग देवान घातलेलो आसा. He loves us, and that is why He has created us to love Him, to know Him. देवाचो मोग सैमी, इट इज नॅचरल. तरूय आसतना संवसारी मोग दिसती पडल्या उपरांत देवाच्या मोगा कडली आमी पयस. जिवीत चुकलें. What is it that is taking you away from the love of God? देवाच्या मोगा कडली तुका कितें पयस व्हरता? कोण पयस व्हरता? देवाचो मोग जाय जाल्यार करपाचो न्हय. इट इज नॉट वॉलंटरी. देवाचो मोग सैमी. द मोस्ट कंपल्सरी लव. देखून तो मोग सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान आनी सगळे सोक्तीन करपाचो. इल्लो इल्लो अर्द कुठो न्हय, शेडेलोलो न्हय, ओ शेळमळायेन केलेलो मोग न्हय, सगळे उमेदीन, सगळे सुडसुडायेन, सगळे खुशालकायेन आख्खो मोग. फकत देवाचो मोग. ओन्ली गॉड. हो देवाचो मोग जरी तर केलो जाल्यार दुसरोय गरजेचो जो आसा ताचीच सारको जेजून म्हणला तो मोग आपुणूच येता. पेल्याचो मोग. तुजो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग तुवें करचो. देवाचो मोग केलो आनी तुजो मोग करताय तसो तुझ्या पेल्याचो केलो सुकचो ना. यू विल नेवर गो ड्राय. यू विल नेवर थर्स्ट. You will never find yourself on the parched land. सुक्या सड्यार तूं पावचो न्हय. जिविताचे खंयचेच घडयेक जिवीत सुकलां अशें दिसचें ना. पूण हो मोग ना जाल्यार सगळो वेळ जिवीत सुकला. उमेद ना जिविताक. कांयच करूंक दिसना, खंयच वचूंक दिसना, कितेंच आयकूंक बरें दिसना. वाज आयल्या, शेळमळाय आयल्या, सगळीं निबां जिवितान. ऑल एक्सक्युजीस, ऑल टायप्स ऑफ एक्सक्युजीस. इवन एक्सक्युजीस टू गिव एक्सक्युजीस. निबां दिवंकूय आनीक निबां मेळटात. शेळमळाय जिविताची. वाज आयल्या. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग. माग देवा कडेन ह्या वेळार. प्रे. आस्क फॉर द गिफ्ट ऑफ लव. जरूय तो दिल्लो आसा तो घडये आमी थंडावून दवरला, बंद केला. बिकॉज नॅचरली यू लिव्ह इन लव. मोगाचेर तूं जियेताय तरूय आसतना तो सुखयला. माग देवा लागीं करपा, तो परतून जागूंक. देवाचो मोग जागूंक, साक्रामेंतान वांटो घेवंक, देवाचें उतर वाचूंक,
मागणें करूंक, मागण्यांतल्यान एक रावंक देवा कडेन, देवाची खुशी सोदून काडूंक आनी देवाची खुशी पाडूंक. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर आयकतलो. निचेव कर. Tell your God that yes, I will love you always. I will live by your word. हांव तुज्या उतरान जियेतलो दुनिया. Make your personal commitment at this moment. जेजू पळे, तुजो निचेव तो मानून घेता. तो जाणा तुका संवसार भुलयता म्हूण, तो जाणा तुका देंवचार फटयता म्हूण, पूण तो तुजो निचेव मानून घेता आनी फावो तितली करपा दिता. ही लव्स यू. ही विल नेवर लेट यू फॉल. निचेव कर. तूं तुजो मोग करताय देखून तूं तुकाच केन्ना फटोवचो ना, तुका त्रासान घालचो ना, तूं तुजीच वाट लावचो ना. तूं तुजोच मोग करताय जाल्यार बरें बरें जें कितें आसा तें तुका सोदून काडटलोय. तूं तुजो मोग करताय जाल्यार तुजीच काळजी घेतलोय. आनी हें करूंक देव आपल्या मोगान तुका वाडयता. फील दॅट लव. लव yourself. Experience that love of God and love yourself. आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो तूं करतलोय. निचेव कर. Commit yourself to God that you will love your neighbor just like yourself. तो तुका बरें करूंक सोदता ते भशेन दुसऱ्यांकूय. तूं खुशाल रावंक सोदता ते भशेन दुसरीं खुशाल रावचीं. तूं तुजी काळजी घेता ते भशेन तूं दुसऱ्यांची काळजी घेवंक पावूं. तूं तुजेंच बरें चिंतता जाल्यार दुसऱ्यांचेंय तूं बरें चिंतूं. Commit yourself to the Lord. Yes, Lord, I will. I will love my neighbor. I will care for my neighbor. I will not cheat. हांव फटोवचो ना दुसऱ्यांक, दुसऱ्यांक नागोवचो ना. निचेव कर. माग ताचे लागीं करपाक. दुनिया तुझे विंगे नाम कालीपू. दुनिया तुझ्या रोगतान आमकां पेकूर. दुनिया तुझे विंगे Kalipuy. Dunia tuja roktanam kapikuy. Patyagam ka tuja besawan navuy. Buksunam ka noven jivitum betuy. Patyagam ka tuja besawan navuy. Buksunam ka noven jivitum
भेटून दुनिया तुझे विंगेन आमकां लिपोवन दुनिया तुझ्या रोगतान आमकां पेटून दुनिया तुझे विंगेन आमकां लिपोवन दुनिया तुझ्या रोगतान आमकां पेटून राग आमकां तूं ह्या वेळार काडूंक उप्रासला संवसारांत ती आमकां तुजो आदार वायट वेळ करूं काबार राग आमकां तूं ह्या वेळार काडूंक उप्रासला संवसारांत ती आमकां तुजो आदार वायट वेळ करूं काबार दुनिया तुझे विंगेन आमकां लिपोवन दुनिया तुझ्या रोगतान आमकां पेखून दुनिया तुझे विंगेन आमकां लिपोवन दुनिया तुझ्या रोगतान आमकां पेखून दुनिया दुनिया तुझी मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार दवर दुनिया दुनिया जेजूचेर नदर दवर ताचे लागीं माग दुनिया दुनिया तुजे लागीं मागता आमी तुझे जिवीत आमकां सगल्यांक दी दुनिया तुजे लागीं मागता आमचें जिवीत ह्या संवसारान जे कोण पाड घालतात तांकां तुज्या हातान घे आपलो फायदो काडूंक दुसऱ्याचें जिवीत काबार करतात चुकोवन उडयतात फोटी सांगतात तांकां तुज्या हातान घे भिरांत घालतात दुसऱ्यांक विकते घेतात तांकां तुज्या हातान घे दुनिया आमचे राज चलयतल्यांक वेपार धंदो करतल्यांक तुवें दिल्ल्या संवसाराच्या देण्याचो फायदो काडूंक सोदतल्यांक ह्या संवसारान वावर करतल्यांक तुज्या हातान घे दुनिया ह्या संवसाराची परिस्थिती आमच्या जण एकल्याच्या जिविताची परिस्थिती दुनिया तुज्या हातान घालता तुझे विंगीन घे तुझ्या रोगतान पेकय आमची शेडमळाय काडून उडय
आमचे घाय पेकोय दुनिया. तुवें आमकां दिल्लीं मनशां जांचो मोग करतलो म्हूण आमी आतांच तुका निच्चो केला, तांकां सगल्यांक सांबाळ. टेक केअर ऑफ देम लॉर्ड. जांचे पासत मागूंक आमकां आडकोड जाता, जांकां बोगसूंक आमकां आडकोड जाता, तांकां तुजे वेगीन घे दुनिया. तांकां पेकोय, गोठाय दी, सांबाळ कर. वायट विसांक सापडून आपलें जिवीत सुकून उडयलां, मारून उडयलां, तांकां दुनिया तुज्या गोपान घे. राख आमकां तूं ह्या वेळार, काडूंक उप्रासला संवसारार. दी आमकां तुजो आदार, वायट वेळ करूंक काबार. राख आमकां तूं ह्या वेळार, काडूंक उप्रासला संवसारार. दी आमकां तुजो आदार, वायट वेळ करूंक काबार. दुनिया तुजे वेगेन आमकां पळय. दुनिया तुज्या रोगतान आमकां पेकोय. दुनिया तुजे वेगेन आमकां वेंगोय. दुनिया तुज्या रोगतान आमकां पेकोय. दुनिया सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगत, सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीत रोगत, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यो तांकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यो दाखवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारयेचे अनंतवन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण, सदैव जावं मारेचे स्वर्गावरण, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्योंत सुसे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं भाग्योन सुजे मारेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तांताय, सदैव जावं देव ताचे पडव्या आनी भक्तांताय. शांती आसूं दी आमचे मजगती, सगल्याक परसूं दी आमचे उदेशी. शांती आसूं दी आमचे मजगती, सगल्याक परसूं दी आमचे उदेशी.
शांती देवाची सगळ्याक पावुंदी, सगळ्याक पावुंदी शांती देवाची, शांती देवाची सगळ्याक पावुंदी, सगळ्याक पावुंदी शांती देवाची.